गतीच्या बोगस पापामुगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळता आयच्यान ती सकट सांडटा हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासो कश्ट व्हडले हिमकोडाचेर सरांजळच्या उज्याचेर हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सोम्याक आज आमी अर्घ दिवया कित्याक हर एक दीस ताची मांडावळ आमच्या जिवितान वर्ती आनी वर्ती जावन आसा. हर एक दिसा तो आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज हर एका दनपाराच्या वेळार आमी सोमेची सकत अनुभव करून येवन आसा. हर एका दनपार सांगाता मेळून एक कुटुंबा बरें मागता आसतना कितल्याय भाव भयणाक आज तुमी अद्भुता अजापा अनुभव करून घेतला. कित्याक आज तो देव विस्वासी देव ताच्या भुरग्यांक केदी सांपडोवंक दिवचो ना पडोवंक दिवचो ना. दानियाला जिवीशी मारीची दानियाला सकयल करीची दानियाला वयर वचूंक नसो मात्र न्ही की दानियाला वाचूंक घेवन वचो म्हणून ताणी सगळ्यांनी मांडणी केली आनी राया पिर्याद मांडली आनी वागाच्या दोलीन ताका घालें जाल्यार कांयच करूंक जावना कित्याक देव ताका राखूंक लागलो. कित्याक आमचो देव विस्वासी आज हे दनपाराच्या अनेक घडीत आमी आयकून सुसाना विशांत आयकला तुमी परतून पळय सुसाना विशांत डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 1 पळय अपुर्बाची घडीत सुसानाची जिवितां सुसाना पाडकरीचें म्हूण चिंतलें ताचेर कामुकी दृश्टी म्हळ्यार एक ओडणेच्या नदरेन त्या सुसाना पळोवन ताका संभोग करीचें म्हूण ताणें चिंतल्या वेळार ताचें नांव पाड केलें. ताका जिवीशी मारची परिस्थिती पर्यंत आयली. त्या वेळान अकरेच्या वेळार देवान ताका राखलें. हांगा पळया जेन्ना दानियेला वागाच्या दोलेन घाल्ल्या वेळार लास्ट मोमेंट अकरेच्या वेळार देवान दानियेलाक त्या स्वात्यार राखलें. सगळ्या वागाची तोंडां बंद केली. आज म्हजो आनी तुजो भावार्थ दानियेला बरी सुसाना बरी आज वाडोवन आसा की न्हय की आमी कश्टाच्या वेळार आज इराराच्या वेळार अकंताच्या वेळार कवचणेच्या वेळार आमी ताका वळख जावन भिरांतीन सांपडटावंगी. म्हज्या मोगाचे न्हू कश्ट नासलो तुमकां पॅटिशन घालें तुमी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें देवाचें उतार दिलें ते कंटिन्यू वाचूंक सुरू केलें. मात्र म्हजे खातीर न्हय मात्र त्या भावा खातीर मागूंक सुरू केलें
मागता आसतना ह्या बाबान म्हजो कॉल उपकारलो. आज तो म्हजे सांगता बऱ्या रितीन आसा आनी तो म्हणा लागलो की हांव वेगीच्या वेगी तुजे पयशे दिता, सिंगल रुपये तुजे हांव खायना, पाड करना, तुजे पयशे हांव तुका फाटी दिता. ब्रदर, आज पयशेचे इम्पॉर्टंट न्ही, तो म्हजे उलयता आनी तेणें म्हाका भासयला. आज तुजे पयशे तुका हांव फाटी दिता म्हणून. हांव भितर वेता आसतना हे भयण आपले टेस्टिमनी म्हणा लागले की ब्रदर, म्हज्या पांयाचे जितले प्रॉब्लम्स असले की डॉक्टरान पांय कट करचे म्हणलें. हर एका दिसा दनपरा येवकरिस्ताच्या आराधनांत, येवकरिस्ताच्या बलिदानांत हांव सांगाता म्हणून तुमच्या सांगाता आराधन करता आसतना जेजून म्हज्या पांयाक आपडले. आतां त्याच डॉक्टर म्हणला की तुवें ऑपरेशन करची गरज ना. आज म्हजो पांय बरो जाला, हांव ह्या सुवातेर चलोन आयला. ब्रदर, म्हाका साक्षी सांगूंक जायना, म्हाका भिरांत दिसता, म्हज्या दोळान दुकां भरून येता. येदे व्हडले ऐश्वर्य केल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांत वाकणटा, दिनवासता स्तुती करता. म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी. आज परतून हांव सांगूं इतलें साक्षता की आज आमी ते देवाते विस्वासी जावन आसां की ते देवातान मेकळे जाते आसां की आज देव विश्वासी नाव जर हरगा तुका, महिमा तुका, वाकाणी तुका, सुमेत पदवीदार, दयाळ, काकूदार, महिमेवन तू अद्भुत आश्चर्य करतलो देव जावन आसाय. सगळें तुज्यान करूंक साध्य आसा, सगळें तुजें करूंक साध्य आसा. हें सगळें हांव जाणा आनी उसारता. तोंडान मात्र काळजांत म्हाका कांयच मेळोंक ना, देवान म्हज्या जिवितान कांयच करूंक ना. इतली वर्सां वेट केला रे, देवान म्हज्या जिवितान कितेंच करूंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आनीक हांव टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. भयणीक प्रायस जाली 36 years, बापूरबायन मागण्यांत आसले आनी सडनली मागण्यांत सकयल पडले आनी ताचे मदीं एक दुबाव, इतली वर्सां मागणे कर, म्हाका बरो चेडो देवाक दिवंक साथ दी. कित्याक देवान म्हाका शेत सोडून सोडलो. निराश जावन मागण्यांत सकयल देवले, मागणे करचे ताणें बंद केले आनी कोणेक मागण्याची लिंक ताका धाडले आनी परतून पावडतान ताणें मागूंक सुरू केलें. आनी हर एक दिसान दीस ताजो भावार्थ जेजून अखंड रितीर जालो. एक दीस ते म्हणा लगे, सम्या तूं म्हाका सैरी दिनासतना राव, हांव तुजेच, तूं म्हजोच, तुजे तर केदीस मेकळे जायना, तुजे तर केदीस विंगड जायना. येदोळ पर्यंत हांव सैरी कितें मागतालें, आज तो सम्या हांव तुज्या लागीं मागता, तुज्या पवित्र आत्म्यान, तुज्या दैवीक सक्तेर, तुज्या देण्यान, तुज्या फळान म्हाका भोव, तुज्या मोगान म्हाका एकंद वर. ह्या संवसाराची वस्तूक, ह्या संवसाराची ओडण्याक, ह्या संवसाराच्या आशेक ना म्हज्याच स्वार्थाक हांवें बली जायनासतना तुज्या मोगाच्या सक्तेन म्हाका एकंद वर. म्हज्या मोगाचेर हे भयण म्हणा लागली की ब्रदर, हर एक दिसा एन्जॉय करनासता देवाच्या उतराचेर तुमचे सगळे प्रॉमिस हांवें बरयला. ब्रदर, सगळे मात्र न्ही, हांवें बायबल सुद्दां एक्स्ट्रा आनी कितले प्रॉमिस म्हाका मेळ्ळा सगळें बरयला. ब्रदर, बरयला. बरोवन आज देवान म्हाका आपोर बायचे सैरीक दिला. अशी सैरीक गी तो भाव रावता युरोपान आनी म्हजें सोपान आसलें हांव युरोप पावचें म्हणून. आज ताणो आयलो, आमची सैरी फिक्स जाली, आमचें कोर्ट मॅरेज जालें. हांव तो आतां आमचे आनीक 6 म्हयन्यान काजार आनी म्हाका तो विजा काडटा आसा. हांव UK वेचेर आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाची मांडावळ आमच्या भशेन वेगळी, देवाची मांडावळ वेगळी आनी वेगळी. सुजानाच्या जिवितान पळया, एकडीभर आमी वाचया सुजानाची जिविताची काणी. बाबिलोनांत जोवाकीम नावाचो एक मनीस आसलो. तो हिल्कियाची तुवे सुसाना लागीं लग्न जाल्लो. ती भोव सुंदर आसली आनी देव बिरतेन चलतली. तिचो बापूय तिची आवय भक्तिवान मनशां आसली आनी ताणें आपले दुवेक मैजेच्या सुजानाची आवय आनी बापाय भक्तिवंत मनशां आसली आनी आपल्या आवय बापायनी सुजानाक देव बिरांतीन वाडयल्ले. जोवाकीम भोव ग्रेस्त आसलो. जोवाकीम भोव ग्रेस्त आसलो. ताच्या घरा लागीं एक मोळो आसलो. ताच्या घरा लागीं मोळो आसलो. जुदेव तांगेर येवन तांगेर वस्ती करतले, रावताले, बसताले, च्या पियेताले, कॉफी पियेताले, जावं पुरो. त्या वर्सा लोकांमदल्या दोगा मालगाड्यांक मुन्सिफदार नेमले. असल्या मनशा विशीं सर्वेस्परान म्हळें, नश्टेपण बाबिलोनांतले भायर सरले. मुन्सिफदार असले त्या मालगाड्या उदेशी आपूण लोकांचे फुडारी म्हूण दाखयतल्या मनशा उदेशी. हे मनीस जोवाकीमाच्या घरा सदां आसताले आनी कसलोय दावो आसलेली सगळी तांचे मुखार येताली. दनपाराच्या वेळार सगळो लोक भायर सरून गेल्या उपरांत सुजाना आपल्या पतीच्या मळ्यान भोवंक वेताली.
ती दिसपट्टी येऊन भोवंडी मारतना ते दोग मलगडे तिका पळयतले आ. आणि ते तिका आशोंक लागले आशोंक कामुकीपणान आशोंक लागले ताणी आपले कोशेड काढून कुशीन दवरले गोश्यार्थ काढून जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू वायट आमी करता आसतना हेरांचे नांव पाड हेरांक नाकाच जाल्ले उलोवन वायट सवय सांपडता आसतना आज आमच्या कोशर्तान कांतोवणी आसा गी हांगा म्हणटा की तांचे कोशर्त कान तांणी सायडीर दवरले आनी सुसानाच्या मोगार न्हय गी खाली मोगार न्हय कामुकीपणान ते लासूंक लागले दोघी तिच्या आशेन बरोवन गेले आ. पूण आपल्या तळमळ्या विशीं ताणी एकामेका कांय सांगले ना आ. कित्याक तिचे सवय न्हिदोंक आपणाक असली आशा उगडपी करून तांकां लज भोगली आ. दिसान दीस तिका पळोवचे यात्रेगान ते रावतले आ. एक दीस ताणी एकामेका सांगले आ. आता जेवणाचो वेळ देखून आमी घरा वचूया आ. ते दोघी गेले आनी एकामेका तावन मेकले जाले पूण ते पाटी गुवले आनी परतून एकामेका भेटले एकल्यान आनेकल्या कडेन हाचे कारण कितें म्हण विचारले तेन्ना ताणें आपली आशा विचारली उपरांत ती एकलीस आसतना तिका भेटच्याक फावो तो वेळ सोदूंक ताणी सहमत निश्चय केलो एक दीस ते एक बरो सहयोग मेळटलो म्हूण रावलेले आसता सुसाना सदांच्या भशेन फकत दोगा साकरणीक आपणा सोवे घेवन आयली आनी तो गरमेचो दीस देखून मोळ्यान न्हावंक तिणें कुशी वेली मोळ्यान तिणें नांव कुशी वेली तिचेर दळो घालून लिपोन रावले लिपोन रावले दोगय जाण मलगड्या भायर दुसरो कोणूच थंय नातले तिने साकरणीक म्हळें म्हाका इल्लेशें तेल आनी फरमळ घेवन या आनी हांव नाता म्हणसर मळ्याचे दरवाटे बंद करून दवरा करून दवरा भायरच रावा साकरणीने तिने सांगले प्रमाणे केलें ताणी मळ्याचे दरवाटे बंद करून दवरले आनी तांकां हाडूंक फरमयलें ते हाडचे खातीर तो बागल्याच्या दारांतल्यान भायर गेलो ताणी मलगड्यांक पळोवंक ना कित्याक ते लिपून रावले साकरणी भायर वेतच ते दोग मलगडे उठले आनी तिजेशी धांवले आनी ताणी म्हणलें पळय आज तुवें आमच्या सांगाता आज संभोग करूंक जाय आमचे पाताक करूंक जाय नाजाल्यार आमी जोकिमाक सांगतले हांव कितें म्हणल्यार रे मोळ्यान तुज्या सांगाता कोण एकलो आसलो म्हणून तुजें नांव पाड करता हांव आनी त्या वेळा तुका शिक्षा अशी लाभतली की मरणाची शिक्षा लाभतली तेन्ना सुजाना म्हणटा ती बरी ती हांव वाचा आज आपूण वाचा सुजाना डॅनियल चॅप्टर 13 आपूर्बायन वाचा आज कित्याक म्हणल्यार रे डॅनियल चॅप्टर हांवें तुमकां सांगलें कोणा विशयांत दानियला विशयांत आतां सुजाना विशयांत ही दोन काणयो आपूर्बायन वाचूंक जाय कशें देवान तांकां राखले देवान तांकां सांबाळ्ळे देवाचे सुजाना म्हणटा की हांव आतां सांपोण पडली म्हज्या आवय बापायन देव पिरांतीर म्हाका वाडयलां त्या खातीर आज त्या देवा मुखार हांव पाताक करची ना देवा मुखार पाताक करची ना फर्स्ट पॉयंट दुसरो पॉयंट आज पाताक करिना जाल्यार म्हाका मरणाची शिक्षा फावो जातली कन्फर्म खंडीत जावन आसा तिका विसवणी मरण विसवचे की जिबीत विसवूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू ती म्हणटा की हांव ह्या मनशाच्या सांगाता कर देवाच्या नदरे मुखार गुन्यांवकार जावच्या बदलाक हांव जोकिमान आपल्या गोवान दिवची शिक्षा अनुभव करून हांव मरोंक तयार आसा पळय स्टेटमेंट म्हज्या मोगाचे न्हू कळ्ळें आनी जोकिमाक सांगलें तेणी मोळ्यांत सुजान आसा कोणी आसले नाका जर नांव पाड केलें आनी सभा आपयली तेन्ना सुजाना मरणाची शिक्षा म्हूण डिक्लेअर जाली म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट सुजाना म्हणटा पळया सुजाना म्हणटा की चॅप्टर 13 वर्स 42 पळय 13 वर्स 42 तेन्ना सुजानान वडल्यान बोब मारून वडल्यान बोब मारून म्हळें ससनाच्या देवा सगळे गुडतून जाणाय आनी सगळे वस्तू घडच्या आदींच तूं त्यो वळखताय ह्या मनशांनी म्हजे विरोध फटकिरी साक्ष दिल्या म्हणून तूं जाणाय ताणें म्हजेर आरोप घालून सांगला ते कांयच हांवें करूंक ना तरी हांवें आतां मरोंक जाय गी तरी हांवें कांयच गुन्यांव तूं जाणाय सगळें तूं जाणाय जाल्यार हांवें मरूंक जाय गी तितलेंच म्हणलें तक्षण देवान दानियेला भितर आसता पवित्र आत्म्याक जागयलें आनी एक भुरगो दानियल प्रत्येक तरान आका न्याय नीत करून दिवंक लागलो मात्र न्ही कोण सुजाना विरुद्ध दोगांय जाणांनी अपराध मांडलो तांकां जिवीशीमाची शिक्षा तांकां फावो जाली त्या खातीर आयज प्रावद्या पुस्तकांत देव चित्र म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्ली खंयचीच वस्तू आज सुफळ जावची ना आज सगळ्या मागण्या सकाळी दनपाराच्या मागणांत आज आमकां देव चित्र आपूर्बायेन समजयता की आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 तुज्या विरुद्ध वापरूंक केली खंयचीच हातेरां सुफळ जावची ना तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकिरी म्हणून तूं रुजू करतले सुजानाच्या जिबितान
आज अपराध मांडलो नाव पाड केलें मरणाची शिक्षा ताका दिवचें म्हूण चिंतलें लास्ट कोणें अपराध मांडलो तीच सांपडली तांकांच मरणाची शिक्षा फावो जाली आज देव विस्वासी तुजेर आनी मुजेर नदर लावन आसा तो आमकां राखता आनी सांबाळटा सगळे आमी दिमी घालया एवकरिस्तान जेजूक आराधन करया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया तूच म्हजो आसरो तूच म्हजे कोटे तूच म्हजो कोरोईस तूच म्हजो देव तंस म्हजो तूच म्हजो आसरो तंस तूच म्हजे कोटे तूच म्हजो सगळे मेळून म्हणया आमी तूच म्हजो देव तंस म्हजो आसरो तूच म्हजो आसरो तंस तूच म्हजे कोटे तूच म्हजो कोरोईस तूच म्हजो देव Psalm chapter 18 verse 1 सर्वेस्पर हांव तुजो मोग करता तूं मुझे बोळ Psalm chapter 18 verse 2 सर्वेस्पर मुझे खडाप मुझे कोटे म्हजो सोडवंदार म्हजो देव मुझे खडाप हांव तुका शरण येता Psalm chapter 18 verse 6 म्हज्या आकांतांत हांवें सर्वेस्पर उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या काना पडली म्हजी बोब ताच्या काना पडली आज मागया आमी ताच्या मुखार आमची जिबी समर्पण दिवया सर्गीच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या देण्याच्या आत्म्या दैवीक आत्म्या म्हजे देवने परतर म्हणया तोच म्हजो आसरो म्हणून त्या सुम्या लागीं मागया तूच म्हजो आसरो तूच म्हजे कोटे तूच म्हजो कोरोईस तूच म्हजो देव परतर तोच म्हजो आसरो तूच म्हजो आसरो तूच म्हजे कोटे तूच म्हजो कोरोईस तूच म्हजो देव Psalm chapter 18 verse 28 सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उसवाड फांकयता सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो सगळे आमच्या हात आमी उक्ते दवरया Psalm 18 verse 28 सण एकली आमी म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो सर्वेस्परा तूंच म्हजो सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो सर्वेस्परा तूंच म्हजो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उसवाड फांकयता म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उसवाड फांकयता म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उसवाड फांकयता म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उसवाड फांकयता म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड सोम्या जेजू सोम्या म्हज्या जेजू जिविताचो काळोख धांवडाय जेजू म्हज्या जिविताचो काळोख धांवडाय म्हजी जेजू अस्कत काय पयस कर जेजू म्हजी अस्कत काय पयस कर म्हजें जेजू उण्यापण पयस कर जेजू म्हजें उणेपण पयस कर जेजू तूं म्हज्या आदाराक राव जेजू तूं म्हज्या आदाराक राव जेजू तूंच म्हजो आसरो जेजू तूंच म्हजो आसरो तूंच जेजू म्हजो आसरो जेजू तूंच म्हजो आसरो तूंच जेजू म्हजें सर्वस्व जेजू तूंच म्हजें सर्वस्व आज जेजू तुजे लागीं हांव नदर लावन आसा जेजू आज हांव तुजेर नदर लावन आसा आज जेजू तुजे लागीं येवन आसा जेजू आज तुजेर देऊन आसा म्हजी जेजू काकूत कर जेजू म्हजी काकूत कर म्हजी जेजू काकूत कर जेजू म्हजी काकूत कर आराधन जेजू करता जेजू आराधन करता सगळ्या म्हज्या काळजांत जेजू सगळ्या म्हज्या काळजांत सगळ्या म्हज्या काळजांत जेजू सगळ्या म्हज्या काळजांत जेजू आराधन करता जेजू आराधन करता जेजू सगळ्या म्हज्या काळजांत जेजू सगळ्या म्हज्या काळजांत जेजू आराधन करता सगळ्या ह्या मुखामळ सोदता मुखामोळ सोदता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा आराधन हांव करता आराधन करता
सगळ्या या काळजात मुखामळ सोदता मुखामोल सोदता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान हांव तयार आसा दोन्ही हात वयर उडोवण्याक तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू वयर सुम्या तयार आसा जेजू आमचे जिवीत आमी तुज्या मुखार दवरता जेजू आमचे काळीज तुज्या मुखार ओंपता जेजू आमची काकूत कर आमची काकूत कर आमची काकूत कर साम चॅप्टर 21 वर्स 2 म्हणटा की ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय वर्स 3 उत्तम आशीर्वाद घेवन तूं ताका मेळोवंक आयलाय उत्तम आशीर्वाद घेवन तूं तांकां मेळोवंक आयलोय आपोट्ट भांगाराचो मुकुट तांच्या माथ्यार घालोय ताणें तुजे लागीं जिवीत मागले तुवें ते ताका दिलें ताणें तुजे लागीं जिवीत मागले तुवें ते ताका दिलाय ताचे दीस सासणाच्या सासणाक वाडयलाय ताचे दीस सासणाच्या सासणाक वाडयलाय आज उत्तम आशीर्वाद घेवन तूं ताका मेळोवंक आयलाय उत्तम आशीर्वाद घेवन तो जेजू आज जण एकला मेळोवंक आयला तर जेजूचे नदर लाया जेजू आज आमी तुजे लागीं आयल्या खंयच्या समस्यांत तुमी सांपडल्यात खंयच्या कश्टान आमी आसा ह्या 14 दिसा मागया सोम्या तुज्या आत्म्या मुजेर धाड आज म्हाका धैर्य दी घटाय दी बळ दी वायटा पाठ करूं आज म्हाका करपाला पळय म्हणून हांव तयार आसा म्हणून म्हणया हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा दोन्ही हात वयर उडोवन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन जेजू हालेलुया जेजू हालेलुया हालेलुया जेजू आराधना करया ताका वाकणया ताका स्तुती करया ताका देर वाचूया आमेन सगळे आमच्या गरजो ताच्या बरोबर बारया दैवी सगळं आमच्या वळण होती दैवी पदवी आमच्या वळण होती दैवी कृपा आमच्या वळण होती हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया हालेलुया येशुवे आमेन हालेलुया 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 तुका महिमा तुका पदवी तुका स्तुती जेजू तुका वाकणे जेजू या पवित्र उंडाचे आमचे हजर आसा आमचे सर्व सुसंग आसा तू आमचो आधार भरोसो जीवदाता जावन आसा जेजू
आराधना तुका जेसू या सोताची आराधना तू तुझ्या आत्म्या आमच्या धाडचे सो आमच्या अस्कत पैस कर जेसू आमच्या उन्हापण पैस कर जेसू आमच्या कष्टात मनी मार जेसू जेसू या उन्हाच्या मध्ये जीव असाय तुझ्या लगे आम्ही आयल्या तुझ्या लगे आम्ही आयल्या तुझ्या लगे आम्ही आयल्या जेसू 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 आम्ही तुझ्या लगे आयल्या जेसू जेसू आमच्या दायदक आमचे कापड कर जेसू सगळ्या समस्या मसून करा जेसू कष्टात निवार जेसू कष्टात निवार जेसू हालेलुया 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 आमच्या दळांत तुका पुसून काढ जेसू आमच्या दळांत तुका पुसून काढ जेसू कष्टात निवार जेसू समस्या परिहार दी जेसू समस्या परिहार दी जेसू आम्ही तुला मानस जेसू जेसू तूच मुझा आधार तूच मुझा आसरो तूच मुझे सर्वस्व तूच मुझे जीवित सेवसाय जेसू जेसू सगळ्या समस्या तुम्ही मात्र मला सुटकारा मग साध्य जेसू त्या जेजूच्या आमचे दिष्ट का चलूया पळा त्या जेजू उतारम का म्हणटा गे साम चॅप्टर 21 वर्स 2 ताच्या काळजाचे अत्रे तुवें बागयलाय ताच्या वंटाने केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय आज तुझ्या तळान तुका गळोन आसा जावफो कष्टा वयर कष्ट तुमच्या जिवितार पडोन आसा जावफो खंयची पिडा तुमचे सैत व्हरून आसा जावफो तुम्ही कांगाल जाला जावफो तर जेजू मुखार आमची जिवीत उबारया ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयलाय तुझे काळजाचे अत्रेक देवा कुशी आसा जावफो देवाच्या मांडावळ पडून तुवें कितें मागलाय आज तुझे काळजाचे अत्रेक तो बागयतालो ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय आज तुमच्या वंटांनी केल्ले मागणे तो नाकार ना म्हज्या मोगाचे न्हू तो विश्वासी देव जावन आसा तो जेजूचे नदर लाया येवकरिस्ता ते कृपा वाळून येता येवकरिस्ता ते सगत वाळून येता येवकरिस्ता पदवी वाळून येता आमची जिवीत समस्या सोडोवंक आज ताची किरणां आमकां स्पर्श करता स्थोली म्हणया वेळा प्रत्येक तरान हांव आराधन करता सगळ्या ह्या म्हज्या काळजान मुखामळ सोदता जेजू हांव तुजें सदांच तुजें मुखामळ सोदता म्हज्या जिवितांत तुजे मुखामळा शिवाय म्हाका कितेंच नाका जेजू तुझे मुखामळ सदांच हांवें पळयचें जेजू सदांच तुझे मुखामळ पळयचें हीच म्हजी आशा हीच म्हजी आशा करता सगळ्या ह्या काळजान मुखामळ सोदता म्हज्या जिवितान सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान हांव तयार आसा आराधन सगळे सांगा सगळे म्हणा आमची जिवी जेजूक देऊन म्हणा आमची जिवी जेजूक देऊन म्हणा म्हणा ते जेजू म्हज्या जेजू तू दयाळ सोम्या तू आमचो मोग करना तो जेजू तुमचो मोग करते आसा कितलो मोगाळ इश्ट आमचो जावन आसा कितलो मोगाळ इश्ट जावन आसा आमचो तो पळया की दीस म्हण तुका ताणें सांडला की तुका ताणें सोडला की म्हज्या पुता कोणेय तुका सांडला रे हांव तुका सांगता तो सगळो देव न्हय आयजाया 49:15-16 कोणेय तुका सांडूंक फुरो हांव तुका सांडिना कोणेय तुका सांडूंक फुरो कोणेय तुका सांडूंक फुरो हांव तुका सांडिना हांव तुका सांडिना हांव तुका सोडिना हांवूच तुजो देव तुज्या खातीर हांवें तो कालवार पर्वत पर्यंत तो क्रूस घेवन गेलो हांवूच तुजो देव हांवूच तुजो देव हांवूच तुजो देव हांव तुजो देव हांव तुजो देव
जेजूचे दिश्ट कांचया खंयची पिडा असू दी, खंयची समस्या असू दी, खंयचे कष्ट असू दी, त्या उंड्याच्या रुपार तो लिपोवन आसा, तो लिपोवन आसा. असाध्य म्हणलें तर कितेंच ना, असाध्य म्हणलें तर कितेंच ना. पळयता जेजू, पळयता जेजू, पळयता जेजू. आमचे समस्यो ते जेजूच्या मुखार उबा राहा आनी माग्या वेळा ताची काकूत अनुभव करया, ताची काकूत अनुभव करया. सगळे आमचे काळीज ताच्या मुखार ओंपया, ओंपत्या. कितेंय तुका दूख आसा जेजू मुखार समर्पी. दवर नाका, खंत कर नाका. खंत तुझ्या काळजाचे झाडाय घालता, खंत आज तुझी पिडा वाडयता. आता खातीर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की जेजू स्वयं म्हणटा की सेम तो जेजू ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आसतो जेजू आज जण एकल्याक म्हणटा की खंत करची सोड सोडा, खंत करी नाका, खंत करी नाका. हांव तुमच्या मदें आसा, हांव तुमच्या सांगात आसा, हांव तुमच्या लागीं आसा. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 देव म्हज्या पक्षान आसा, कोणच म्हज्या विरुद्ध रावंक जायना, कोणच म्हज्या विरुद्ध रावंक जायना, कोणाचेरच म्हज्या विरुद्ध रावंक जायना. साम 91:7 हजार जाण तुज्या कुशीर मरण पडों दी, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. हजार जाण तुज्या कुशीर मरण पडों दी, खंयचेच वायट तुजेर येवचें ना, येवचें ना. कित्याक परमोन्न देवाक तुवें तुजो आसरो करून घेतलाय. जेजू सोम्याक सडवंदराक तुजो जीवदातर म्हण मानून घेतलो. वयस जाल्यार हजार जाण तुज्या कुशीर मरण पडों दी, खंयचे वायट तुजेर येवं दी, तुज्या लागचें ना, तुका आपडचें ना. ते जेजू पळया आनी म्हणा परतून ये पटी, हांव तयार आसा म्हणा, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा. तुका सोम्यानी सडवण मागून घेव, हांव तयार आसा. म्हजे काळीज हांव तुका दिवंक तयार आसा, म्हजे जिवीत आज तुका दिवंक हांव तयार आसा. म्हजे सगळे कश्ट दुख इरारे बेजारे तुका दिवंक हांव तयार आसा जेजू. सगळे म्हजे उण्यापण हांव दिवंक तयार आसा जेजू. सगळं हुस्को तुका दिवंक हांव तयार आसा जेजू. जेजू म्हाका बचाव कर, म्हाका हात लाय, म्हाका गुण कर, तुज्या स्पिरितार म्हाका बोल. जेजू म्हाका स्पर्श कर, म्हाका स्पर्श कर जेजू, स्पर्श कर, स्पर्श कर जेजू, स्पर्श कर जेजू. जेजू पळोवन रावा. जण एकले येवकरेस्तान तर जेजू लागीं आमची दिश्ट कांचोवया. काकूत दारा जेजू लागीं ताची दैवीक काकूत, दैवीक सकत आमचे देवनेचे ती हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने तुझ्या आत्म्यान, तुझ्या सक्त्यान आमकां बोल, तुझ्या पदव्यान आमकां बोल. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया. सतमंता देवाक, सर्वपदेदार बापा, सर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भी समलो, अंकुर मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कस असले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्लांतलो जिवान जालो, सरकार सोडलो, सर्वपदेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, तांकां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पयस सभे, भक्तांचो एकता, पातक्यांचे बोगसाणे, कुडीचे जीवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. साम चॅप्टर 128 वर्स 2 तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें. सूख संतोष तूं भोगोवंक पावतलय, सूख संतोष आस तूं भोगोवंक पावतलय. तुज्या हाताचे वावराचे फळ सदांच तुका खावंक मेळों. तसो जेजू तुका आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. नमान मेरे कृपेन बरयलें. सोमी तुजे सांगात श्रम दे सदैव आनी सदैव फळ तुवें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम पाप्यांक ती विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 115 verse 13 सर्वेस्परा भिवन चलताचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानाचेर तशें व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. जेजू आज आमच्या ल्हानाचेर व्हडांचेर जण एकलांचेर तुजी आशीर्वादां देवून येवं दी म्हणून आमी तुजे लय परत मागतना मान बरे कृपा मुरलेले समी तुजे सांगता स्लॅम ते सुदैव आणि सदैव फॉर दिवशी जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. या वेळा माग्या प्रत्येक तरा Psalm chapter 25 verse 12 जो मनीस सर्वेस्परा भियाता ताका ताणें धरूंक जाय ती वाट तो दाखयता. जो मनीस सर्वेस्परा भियाता ताका तो ताणें धरूंक जाय ती वाट दाखयता. आज आमी खंयची वाट धरूंक जाय, खंय आमी सांपडला जाल्यार तस्सो पवित्र आत्मो, तस्सो देव, तस्सो जेजू आमची वाट उक्ते करून दी आनी धरूंक जायची वाट तो आमकां दाखोवन दी म्हणून मागया नमान बरे कृपा मुरलेले समी तुजे सांगता श्रॅम ते दुसरे वांसताय फॉर दिवशी जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो आता आणि सदां जाणेकले आमचे कोंत भायर काडी आनी सांगाता म्हणून म्हणया सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या पारीकपणापासून सगळ्या संवसारांत आसता युवा जाणां भुरग्यांक तरणाट्यांक जेजूच्या मुखार उबार या. कितले तरणाटे आज काम नासतना आसा, भायल्या गांवच्या विजा ट्राय करता, जावं खंय सेटल जायचे म्हणून स्टडी विजा करूंक जावं विंगड समस्यांत वळख जावन आज एग्जामी बांदून आसा, त्या स्वत सलवणी ती अनुभव करून आसा. जेजू मुच्या राया कितले तरणाट्यांनी भुरग्यांनी पॅटिशनां दिलात. आज ह्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तुज्या मोगान भर वायट तो निवार तांणी धरूंक जाय ती वाट तूं तांकां दाखय. सोम्या सांपडनाशे तूं तांकां राखून व्हर. तुमच्या भुरग्यांचें नांव काण मागा, तुमच्या भुरग्यांक तूं आसता त्या भुरग्यां खातीर मागा आनी मात्र न्ही सगळ्या संवसार तरणाट्या खातीर मागा. आमचे एरायज विथ जिजस चॅनलान 4 ते 5,000 युवा जाणां ही मागणी आयकतात, तांचे खातीर मागा. सगळ्या संवसारांत आसता भुरग्यांक आज कितले भुरगे पिड्यान आसात, कश्टान आसा त्या भुरग्यां खातीर मागा, तरणाट्या खातीर मागा. आमच्या तरणाट्या पवित्र आत्म्यान भरोवन दी. आज आवय बापाय मान दिवंक तांकां कृपा मेळोवन दी. प्रत्येक जोडिल्ले पयशे होगडे नासतना वेस्ट करिनासतना तांचो फुडार बऱ्या रितीन चलोवंक तांकां कृपा आनी बोळ मेळोवन दी. वायटाक सांपडनाशे जेजू तांकां राखून व्हर म्हणून सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक जेजूच्या ते समर्पीत कर मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून. Psalm chapter 54 verse 1 कितल्या कोर्टान केस आसा. आज हे कोर्ट केसींत सुटका मेळची मागया. डायवर्साची केस जावन फुरो आज जाग्याची पयशाची विंगड केसी आज आमच्या कोर्टात आसा. हे सगळे कोर्ट केस सॉल्व जावन दी. राज्य जावची कृपा मेळोवन दी. सगळ्या वायट तो निवार. तशें पिंतीसपणां वळख जाल्यार Psalm 107 verse 14 कितले पिंतीसपणान आज आचरण करन आसा. असले सगळे बोलमे विसारचे असले वायट तो सुटका आनी सडवण मेळचे खातीर ते जेजूच्या समर्पीत कर मागया.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परीकपणापासून तिसरो मिस्टर माग्या कितल्याय भावना कामना कामाची समस्या आसा रिणार आसा लाखांनी करोडां रीण आसा तुमचे पयशे कोणे फसयला दिना म्हणला दितच ना म्हणला त्या जेजू लागी माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू सदां ही पॅटिशन उबार आसा एक दीस ना एक दीस तो जेजू आमच्या मागणें आयकतलोच आनी ह्या बंदकणे तो आमकां सुटका लाभयतलो विजाची समस्या आसा विजा नासतना तुमी आसात कश्टान आसा जावं फ्रो बायल्या गांवांत तुमी खंय काम करता तुमकां कठीण कश्ट आसा जावं फ्रो बंगल्यांत जावं फ्रो ऑफिसांत तुमकां भायर येवंक जायना तुमकां स्कड चड काम आसा कामार काम आसा वोचे चड आसा जावं फ्रो बॉस जावं फ्रो एम्प्लॉयर तुमकां गुलामा बरी पळयता जावं फ्रो सतयता जावं फ्रो त्रास दिता जावं फ्रो फावतार पयशे दिनात जावं फ्रो हे सगळे समस्यो जेजूच्या हातांत समर्पीत कर माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परीकपणापासून आज माग्या चौथ्या मिस्टर साम 124 वर्स 8 सर्वेस्पराचे नवे आमचो आधार आज मागव्या सर्ग आणि संसार ताणें रचला आज माग कितलो घराची समस्या आसा भाड्याच्या घरांत आसात रुईनांत आसात आज घरदार ना आज जागो सेल करूंक आसा आज जाग्यान समस्या आसा म्हणला घरांत शांती ना आज आमचे सगळे जागे आनी खंयचेय आज हातागालचें काम जावं फ्रो बिजनेस लॉस जाला जावं फ्रो विंगड समस्या आसा हे सगळे समस्यो आमी जेजूच्या हातांत समर्पीत कर माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या
आणि सगळ्या संसाराच्या पापाच्या परिपूर्णापासून वगाळा जेजू या 5व्या मिस्टरांक आमच्या भाग्यवान बापसाहेबाक आमच्या कार्डिनलांक सगळ्या आर्च बिस्पांक सगळ्या बिस्पांक सगळ्या धर्म भयण्यांक आनी सगळ्या यासकांक सगळ्या धर्म भयण्यांक तर सगळ्या डिकन्सांक तशेंच सगळ्या सेमिनरी शिक्षक ब्रदर्सांक जेजू आज तांकां राखोन व्हर आनी सांबाळ व्हर तांच्या मिसांव कामान तांकां जैत लाभय जेजू आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता पवित्र सभेन वावर करच्या सगळ्या लायकांक तुज्या पदव्यान भर जेजू तांकां राखोन व्हर जेजू सगळ्या संकश्टांतल्यान तांकां निवार जेजू जेजू आज आमी मागता जेजू ही मागण्या समज तुज्या पवित्र आत्म्यान भर हजारो लोक हर एका सकाळी दनपारां सांजेर हे मागणे पळयता आसतना तुजी कृपा तांचे देवय हांगा वावर करतल्या सगळ्या आमच्या स्पिरिच्युअल डायरेक्टराक आनी प्रत्येक तरान आमच्या चेअरमॅनाक तशेंच हांगाच्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर राखोन व्हर सांबाळ व्हर जेजू हर एक वेळ तुजी कृपा देवय कितल्या लोकांनी पॅटिशनां धाडला कितल्या लोकांनी माग म्हणला ह्या जण एकल्या भाव भयणीचेर तुजी कृपा देवय सगळ्या समस्येतावन तांकां सुटका लाभय आशिर्वादीत कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमचे दोनी हात वयर उबार म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमच्या मध्ये आसा फादर सेबेस्टिन प्रत्येक तरी आराधन ते मुंदरून उरतले My dear people of God, म्हज्या देवाच्या लोकांनो happy to join you all once again आज परत एक पावटी तुमकां मेळूंक हांव खुशाल आसा during the season of Lent, ह्या करिस्माच्या काळार which is also known as a season of mercy and grace. ताका आमी तशेंच कुरपेसो आनी काकुळतीचो काळी म्हणटा I'm sure that we all of us are preparing ourselves हांव जाणास आमी सगळीं आमकांच तयार करना आसा to participate in the mystery and the passion of our Jesus Christ. आमचे जेजू क्रिस्ताच्या मिस्तेरान तशेंच पाशवान भाग घेवचे खातीर We are almost at the end of this Lenten season and about to enter into a Passion Week. आमी आज ह्या करिस्मा काळाच्या अखेरेक आसाव आनी पाशवाच्या हफ्त्यांत आमी रिकचार आसाव In most of our parishes, the retreat and the confessions might have been arranged, and you might have attended and gone for confession as well. जायत्या फिरगजींनी रेतीर तशेंच कुमसार आसानी सांग परत त्या सगळ्यांनी तुमीच भाग घेतला Thank you for tuning with us. आज आमकां मेळोवचे खातीर आमी तुमकां उपकार बावडता We make sure that you benefit from the time that you take out and spend in this during 1 hour or half an hour of adoration. जाणा जाया ह्या आराधनाच्या वेळार तुमी काडिल्लो वेळ ताच्यातून जायती देणी आनी आशिर्वाद तुमी सोडून घेतल्यात These days we are reflecting upon the 7 words of Jesus ह्या दिसांनी आमी जेजूच्या अखेरेच्या 7 उतरांचेर नियाळ करना that are uttered by Jesus when he was hanging on the cross. जी जेजून उसारले केन्ना तो खुर्सार उमकळो नासलो We are familiar with all these 7 words. ह्या 7 उतरां आमी जाणाव But today we are going to reflect upon the 4th word. पूण आज आमी नियाळ करचेर आसाव 4थ्या उतराचेर Eli, Eli, lama sabachthani. एली एली लामा सबाक्तानी
My dear friends, मोगाच्या इष्टानो it is written in the scripture, पवित्र पुस्तकाने अशें बरयलां when Jesus was hanged on the cross, केन्ना जेसू खुर्सार काडून आसलो the world became dark. सगळो संसार काळोखान भरता. So his death तर ताचे मरण or the words that he has spoken व ताणें उसारली ती उतरां or this darkness prevailing on the world व संसारार आसलो तो काळोख are divided into three parts. ताचे सगळ्यांचे 3 भाग जावन आसात. Before the world could become dark, he uttered 3 words. संसारान काळोख पासारचे पयले ताणें 3 उतरां उसारली. After the world, the darkness was removed, he spoke 3 words. उपरांत काळोख आयले उपरांत ताणें 3 उतरां उसारली. And at the time of the darkness, Jesus uttered 1 word. आनी अखरीक काळोखाच्या वेळार ताणें 1 उतर उसारले. That is what we are going to reflect. तेच आमी नियाळ करचेर आसा. This Eli, Eli, lama sabachthani एली एली लामा सबात्तानी was uttered at the time when the world was in dark. ते तेन्ना उसरले केन्ना संसार काळोखान बुडिल्लो. So we should understand तर आज आमी समजून घेवचे this darkness is not something हे काळोख अशें न्ही that God has gone away from Jesus. की देव जेजूतान पयस गेला म्हणून. It's in fact we should understand theologically, ते आमी बरे भशेन धार्मीक रुपार समजून घेवचे spiritually, आत्मिक रुपार that God descending upon his son Jesus. की देव आपल्या पुता जेजूचेर देवून येता. You have an example of from the history of people of Israel. तुमचे लगी उदाहरण आसा इस्रायल लोकांच्या इतिहासांत. When God wanted to show his presence, केन्ना देव आपले हासरपण दाखोवंक आशिल्लो he came in the form of clouds, तो तेन्ना खुपांच्या रुपार येता. in the pillars of fire, जावंक पुरो उज्याच्या रुपार in the form of rain जावंक पुरो पावसाच्या रुपार and cloud, etc. वा खुपांच्या तशेंच हे So रुपान. all of things to show his presence, तर ही सगळी वस्त ताचे हासरपण that दाखोवचे God खातीर came and dwelt among the people of Israel. की देव येवन इस्रायल लोकांच्या मध्ये जी येता. In the same way, तशेंच when God wanted to descend upon his son, केन्ना देव आपल्या पुताचेर देवूंक when the आशिता. son was helpless, केन्ना ताचो पूत when निराधार he जाता. thought that God is going to forsake him, केन्ना तो चिंता देव ताका सांडटा म्हणून. his own father. ताचोच So when बाप. he cried out, Eli, Eli, lama sabachthani, तर तेन्ना तो उसारता एली एली लामा God- सबात्तानी. God comes down, देव देवून येता. descending upon the son आपल्या पुताचेर तो देवून येता. to show his presence. आपले हासरपण दाखोवचे खातीर. We should also understand आमी तशेंच समजून घेवचे the Bible, especially Gospel of Matthew and Mark, पवित्र पुस्तक खेरीत भशेन मातेव आनी मार्काचे वांजेल are written, the original language was Greek. जे पयलेंच बरयले ते ग्रीक भाशेन बरयल्ले. Eli, Eli, lama sabachthani ते आसले लेली एली एली लामा सबात्तानी. is a word Aramaic. ते सगळे जावन आसा ती उतरां आरामेकाची. Why that was taken into the scripture? कित्याक ते पवित्र पुस्तकान घेतिल्ले. We might have heard about a famous story or the novel or a story about Julius Caesar, आमी सांग प्रती नावार्थी काणी आयकला जुलियस सीझरा विशयांत. written by Shakespeare. ते बरयला शेक्सपियरान. We have one famous scene in that, तातूंत जायते एक व्हडते एक कार्य आसा that his own friend की ताचोच इश्ट Brutus ब्रुटस kills him, ताका जिवेशी मारता. stabs. ताकाच तो सुरी मारता. He comes in तर तो येता and he sees with his enemies, आणि आपल्या सगळ्या त्या दुश्मनांक and पळयता suddenly his own friend stabbing him, आणि एकच पावटी ताचो इश्ट ताका सुरी मारता and he says, आणि तो सांगता "You too, Brutus." तू ही ब्रुटस. This is a translation of in English, ये जावन आसा ताचे इंग्लिशांतले अनुवाद. but he says a Latin word, "You too, Brutus." पूण थंयसर लातीन भाशेन तो म्हणटा तू ही ब्रुटस. Et tu, Brutus? ए तू ब्रुतुस. Why such a type of language is added? कित्याक असली एक भास आमी थंयसर पळयता To express more of the originality of a character. ते दाखोवन दिवचे खातीर खेरीत भशेन तो जो आचरण आसा ताचे सत्य कितें घडल्लें म्हणून. At that time, त्या वेळार the Aramaic language was spoken in Palestine region.
थंयसर फिलिस्तिनाच्या सगळ्या लोकांनी आरमीक ती भास ती उलयताली. Jesus was living those places. जेजू तसलस सुवातेनी जियोन So आसलो, he spoke those words. तर तसली उतरां तो उलयता. We may be working in different places, आमी जावंक पुरो वेगवेगळ्या सुवातेनी काम करना आसा, learning at different languages, जावंक पुरो हेर भास आमी शिकता. but anything that a difficult moment, पूण खंयच्याय आमच्या कश्टाच्या वेळार when we wanted to express, केन्ना आमकां काय उसारूंक आसा, we always tend to utter a word of our own mother tongue. आमी केन्नाय आमचीच माय भाशेन ती उतरां उसारूंक आमी चिंताव. For example, snake comes, उदाहरणा खातीर एक or सोरोप आमी पळयल्यार, something you see and get frightened. वा तुमी कितेंय पळयल्यार तातूंत भियेल्यार Our expressions may be uttered by a word from our mother tongue. आमी जी उतरां व्यक्त करता ते सांग पुरो आमचीच माय भाशेची उतरां. That's what Jesus is saying. तेच जेजूय सांगता. When he was utterly helpless, केन्ना तो सायतो निराधारी जाता, when he knew that he is going to give up his spirit, केन्ना तो समजता आपलो आत्मो तो दिवंचार आसा म्हणून, he is just uttering a word तो अशेंच ते एक उतर उसारता which he was familiar जे तो जाण आसलो and the language that are spoken at that time. आनी असल्या भाशेन जी भास त्या वेळार ती उलोवन आसली. My dear friends, मोगाच्या इश्टानो, this darkness, हे काळोख God's presence, देवाचे हाजरपण is needed in our life. ते आमच्या जिवितान गरजेचे. Jesus experienced his own Father's presence जेजून आपल्याच बापाचे हाजरपण अनुभव केले at the time of his hanging. ताणे कुर्सार उमकळल्या त्या वेळार. This mystery, हो मिस्तेर, his death, ताचे मरण has got 3 lessons to tell us. ते आमकां शिकोवचे खातीर 3 शिकोवन तांचे लागीं The आसात. first one, पहिले जावन आसा, these words ही उतरां is a deep mystery. ती जायते तांतूं एक गोंड मिस्तेर आसा. We may not understand आमी आतां समजून घेना why he has to cry out with a loud voice. कित्याक ताणें एका व्हडल्या ताळान बोबाट मारीची म्हणून. After Jesus was nailed to the cross, जेजूक त्या खुर्सार खिळयल्ल्या he उपरांत made several statements ताणें जायतीं उतरां उसारलीं which we can understand. जी आमकां समजूंक जातात. He prayed for those who crucified him, कोणें ताका खुर्सायले तांचे पासून ताणें and मागलें he forgave so many people's sin. आनी कितल्या लोकांचे पातक ताणें He gave बक्षिले. the promise to a thief. ताणें सोराक बसवणी So दिली. he uttered so many words which we could understand. तर कितलीशीं उतरां ताणें उसारली जी आमी समजून घेता. But this word, पूण हे उतर Eli Eli lama sabachthani, एली एली लामा we are not साबातानी able to understand. ते आमकां समजून घेवंक जायना. It's a mystery. ते एक मिस्तेर. It's a mystery of all. ते सगळ्यांचे काणी ते एक मिस्तेर आसा. Immortal dies. जावंक पुरो तांतू खेरीत भशेन जे अमर आसा ते तांतू आसा. We cannot explore this design. आमकां ते समजून घेवंक आनी सोदूंक जायना. Therefore, my dear friends, देखूनच मोगाच्या इश्टानो, when Jesus was born, केन्ना जेजू जल्मल्लो unnatural things were happening. जायते वेगवेगळे संगती थंयसर प्रकृतीन घडून आसले. The same way, तशेंच when he was dying, केन्ना तो मरण पावन and आसलो, unnatural things were happening. जायते प्रकृतीन वेगवेगळे संगती घडून आसले. Therefore, we should understand देखून आमी समजून घेवचे that God was present की देव हाजर आसलो even at the time of his suffering. ताच्या कश्टांच्या काळारी. Secondly, दुसरे, these words have got great importance. ह्या उतरा लागीं जायती गरज आसा. My God, why have you forsaken me? म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. These words of Christ are so great importance. क्रिस्ताची ही उतरां जायते महत्वाची आसात. They are important because they are absolutely unique. तांचे लागीं महत्व आसा कित्याक ते जायते वेगळेंच जावन आसात. It's true that many good people have been put to death. हे खरें आसा की जायते बरे लोकांक जिवेशी मारल्यांत. This has happened thousands of times throughout the history. इतिहासांत ते 1000 पावटी ते घडला. We have seen people on our television आमी पळयला आमचेच टीव्हीर आसलो लोक who were beheaded while they prayed. कोणाक सांग पुरो तांचो शीस कापलो केन्ना ते मागणे करनासले. We have heard many accounts of people आमी जायते अशा लोकांच्या विशयन आयकला blown up by terrorists कोण जायते सांग पुरो थंयसर ते जायते वेगळे while लोक they आसले. worshipped in their churches.
केन्ना आपल्यास इगर्जेनी ती मागणी करनासले तांकां मारले. We have seen photographs आमी तशींच फोटे पळयल्यान of people, जायत्या those लोकांचे who scared and massacred for their faith. ज्या सगळ्यांक तांच्याच भावार्था खातीर जिवेशी मारन गेले. The Bible gives us a long martyrdoms पवित्र पुस्तक आमकां जायते असल्या मार्तिरा विशयान सांगता. from the murder of Abel जावंक पुरो आबेलाच्या मरणातावन to that of Zacharias. तशेंच झेकरियाच्या मरणा पर्यंत. But the death of Jesus was unique. पूण जेजूचे मरण ते वेगळेंच आशिल्ले. Why? कित्याक? Because Jesus was not an ordinary man. जेजू एक साधारण मनीस न्ही. He was the Son of God. तो देवाचो पूत. All the martyrs were imperfect. सगळे जे मार्तीर आशिल्ले ते संपूर्ण सारखे नातिल्ले. Christ was different from all others पूण क्रिस्त हेरांतावन वेगळो आशिल्लो. because he was sinless, कित्याक तो पातका वीण आशिल्लो. faultless, कांयच पातका वीण आशिल्लो. stainless, कांयच ताचे ते free अपराध from नातिल्ले. all sin. हर एका पातकातावन तो वीण आशिल्लो. Christ was in all points tempted like as we are, आमी आज आमकां ताळणी आयल्या बरी सगळ्या रितीन क्रिस्ताकी ताळणी आयल्ली. yet without sin. तरी पूण तो पातका वीण आशिल्लो. Therefore, it has got a great importance देखूनच ताका जायतो एक महत्व आसा that he was not like any one of us. की तो आमच्या कोणाय बरी नातिल्लो. You see, when he was born, तुम्ही पळया केन्ना तो जल्मल्लो. angels came down to the shepherd. देवदूत थंयसर सगळ्या गवळी लागीं आयले. In none of our birth, आमच्या कोणाच्याय जल्मा वेळार angels came and conveyed the message to people. देवदूतांनी येवन तो संदेश लोकांक दिवंक ना. When he was born, केन्ना तो जल्मल्लो a star appeared from heaven. थंयसर स्वर्गातावन एक नेकित्र दिश्टीक पडले. When we were born, it did not take place. केन्ना आमी जल्मल्ल्या तेन्ना तशें घडोवंक ना. When he was baptized, केन्ना ताका पवित्र स्नान voice मेळ्ळो. came from the sky, थंयसर आकाशांतल्यान एक आवाज आयलो. assurance of his father आपल्याच बापेचे एक that ताका this is my beloved son. एक बापेस ताका सांगता हो Listen म्हजो to मोगाचो him. पूत ताका ऐका. When we were baptized, केन्ना आमकां पवित्र स्नान मेळ्ळो we did not hear such a voice. आमकां असलो एक ताळो आयकूंक मेळोंक ना. In the same way, तशेंच many have died, केन्ना आमी मरण many पावता have gone, केन्ना आमी वेतांव but none of their death पूण तांचे कोणाचेय मरण have been recorded ते अशें बरोवंक ना in this way असल्या रुपार. because it is real कित्याक ते खरें आसा and it is true आनी ते सत्य and आसा it is very important for all of us. आनी आमच्या सगळ्यांक खातीर ते भोव महत्वाचें आसा. Therefore, his crucifixion was the most remarkable event in human history. देखून जेजू खुर्सायिल्ले ते जायते सगळ्या मनशाच्या इतिहासांत ते भोव एक गरजेचे एक घडीत. Therefore, his dying words देखून ताचे मरणाची ती कृत्या have got great importance, my dear friends. मोगाचे इश्टानो ताका जायतो महत्व आसा. Number 3, तिसरे his death was an unmatched suffering. ताचे मरण तसले कष्ट दुसरे खंयचेय ना. His suffering cannot be matched with the sufferings that we have. आमचे लागीं आसले ते कष्ट तशे ताचे कष्ट आमकां समासम करूंक जायना. We all of us have got our own sufferings. आमकां सगळ्यांक की आमचे समळले कष्ट आसात. We have got our own difficulties. आमकां आमचे समळले समस्या आसात. We have got a moment wherein we feel that we have been rejected. असले घडीत येतात केन्ना आमकांच लागता आमचो इन्कार केला म्हणून. But nothing like that Jesus had undergone. पूण जेजून केल्ले त्या प्रमाणे कांयच ते न्ही. We cannot match our suffering with his suffering. आमचे कष्ट ताच्या कश्टाक आमकां समासम करूंक जायना ते. Therefore, this is unique. देखून ते वेगळेंच आसा. Therefore, his death is something great. देखून ताचे मरण एक व्हड ते जावन आसा. My dear friends, we should understand from this spirit मोगाचे इश्टनास आचेतन आमी समजून घेचे that God showed his presence की देवान आपले हासरपण दाखयले during the suffering of his only beloved son. आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताच्या कष्टाच्या वेळार. Therefore, as we are going on देखून जशे आमीच आमच्या जिवितांत in this मुखार वेता spiritual journey, या आत्मिक पैणार I want you to focus yourself on looking at the cross. हांव आशेता तुमी तुमचे सास चीत दिजे त्या खुर्सार पळोवच्यान ते. Look at the cross. त्या खुर्साक पळया. Look up the cross. खुर्साक तुम्ही वयर पळया. We need to do this. आमी आसले करीचे. When we look at the cross, केन्ना आमी खुर्साक पळयता we should feel what Jesus felt.
आम्ही तेच अनुभव करी जे जेसून अनुभव केले. We should do what Jesus did. आम्ही तेच करी जे जेसून केले. We should decide what he had decided. आम्ही तेच निर्णय घ्यायचे जे ताणे निर्णय घेतले. That is what I want to give you a message, my dear people. मोगाच्या लोकांना तेच संदेश हांव तुमकां दिवंक आशेता. What did he feel when he was hanging on the cross? खुर्सार उमकळताना ताणें कितें अनुभव He केले. felt a giving up. ताणें भोगले की सगळे सांड He सोडया wanted to म्हणून. come down from the cross. तो खुर्सार सकल येवचे म्हूण He didn't want to accept, he didn't want to undergo this pain. ताका ते कश्ट ते मरण सोसूंक नातल्ले. He didn't want to take up this cross. ताका ते खुरीस वावोंक नातल्ले. That was his feeling. ते जावन आसले ताची भोगणां. But when he was undergoing this sort of feelings, पूण केन्ना असले कश्ट तो अनुभव करनासलो. he was ready to forgive people, those who have attacked him. जी सगळे लोक ताचे घात करतात ताका सगळ्यांक भोगसूंक तो तयार जाता. Even at that time, he felt of forgiving somebody. त्या वेळार तो चिंता हेरांक भोगसूंचे म्हणून. So have the same feeling तर तेच आमी अनुभव when करता. we are suffering, केन्ना आमी कश्टात when we are in a painful situation. केन्ना आमी दुखाच्या काळार आसा. Forgive the people, those who have sinned against us. ज्या कोणी आमच्या विरोध पात केला तांकां भोगशिया. Let's do what he did. आमी तेच करया जे ताणें केले. What did he do hanging on the cross? खुर्सार उमकळताना ताणें कितें केलें. He have a promise to a sinner. ताणें एका पातक्याक एक भासवणी दिली. He gave a repentant sinner a promise of a paradise. कोणें पश्चाताप केले तसल्या पातक्याक ताणें एक भूमी वैकुंठाची भासवणी दिली. Can we pray for the people, those who are with us, जी सगळी आमचे सवे आसा तांचे पासून आमी माग घेता की those who have sinned against us? ज्या कोणी आमच्या विरोध पातक आधारला. Can we show them our love and concern towards them? आमचे मोग आणि सतन आमी तांचे ते दाखोवंक So we शकता. should do when we look at the cross as Jesus did from the cross. तर खुर्साक आमी पळयतना आमी तशेंच करीचे जे जेसून खुर्सातावन केले. Thirdly, we should decide तिसरे रुपार आज आमी निश्चय घेचे. what he had decided. तेंच जे ताणें निश्चय घेतले. He decided to obey his father. ताणें निर्णय घेतलो आपल्या बापाते विधेय जावन चलचो. He decided to be obedient son to his father. ताणें निर्णय घेतलो आपल्या बापाते एक विधेय पूत जावन जियोवचे That म्हणून. is the reason why have you forsaken me? He is asking a question. तेंच कारण जावन असो तो विचारता तुवें म्हाका कित्याक सांडलय म्हणून. My God, why have you forsaken me? म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलय. Yet after this cry, he decides to obey his father. तरी पूण या रडण्या उपरांत तो चिंता आपल्या बापाते विधेय जावन चलचे म्हणून. What a turmoil that he had undergone, my dear friends. वैमोगाचे इश्टनो कितले कष्ट ताणें He सोसले जावन decided to obey his father. ताणें निर्णय घेतलो आपल्या बापाते विधेय जावन चलचो. Can we obey to our parents, आमकां आपल्या आवय बापायते विधेय जावन चलूंक जाता our की elders? आमच्या वडिलांते Can we obey to the word of God that are being spoken to us? आमच्या लागीं उलयल्या त्या देवाचे उतर ते आमी विधेय जावन चलता. Follow the commandments and the church teachings that are given to us. जे कितें इगर्ज मतेची शिकवण आसा वा उपदेश आसा ते आमकां पाळोवंक जाता की. So my dear friends, as we enter into a Passion Week, तर मोगाचे इश्टनो या पाशावाच्या हफ्त्यांत आमी रिक्त आसतना all the readings we will be hearing सगळी आमी वाचपा आयकतल्या. will speak about the cross. ते उलयताली खुर्सा विशयांत. That's why I said whenever you look at the cross, देखून हांवें सांगलें केन्नाय तुमी खुर्साक पळयतना let's feel what Jesus felt. आमी तशेंच अनुभव करया जे जेसून अनुभव Let's केले. do what Jesus did. तेंच करया जे जेसून केले. Let's decide what he had decided from the cross. तेच निर्णय घेवया जे ताणें खुर्सातावन निर्णय घेतले. May God continue to bless each one of us, देव निरंतर आम्हा सर्वांक आशीर्वादित करूं. and you may experience this spiritual journey आणि या आत्मिक परिणार तुम्ही अनुभव करच्याक with the graces and blessings of May the Almighty God. सर्वेस्वर देवाची आशीर्वाद बेसवानी कृपा तुमचे सवे आसूं. जाण एकले आमी दिमे घालया. ह्या जग आम्हा सर्वां खातीर आज आमच्या खातीर मागतालो. Come, my dear people, let's pray to the Lord that His grace and mercy may
fall upon us. Lord, our loving Father, praise and thank you for bringing us together as one family. We thank you for the people, those who are gathered at the foot of the cross. We ask you to bless each one of us, that we may be able to look at the cross, look at you, and learn the lessons. We may understand the mysteries that are being spoken to us. Help us to live as your sons and daughters. We ask you to specially bless the people, those who are homebound, those who are sick, the children and the youth, those who are writing exams, that they all may be helped by your graces and mercies. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. आमची तकली भागोया निमाण्या बेसावाक आमी जण एकली ह्या वेळार तयार जावया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मग न्हू प्रत्येक अनाउन्समेंटींग आसा हर एक अनाउन्समेंटिंगात ध्यान दिया, त्या सुवातेर रितीर आसा त्या सुवातेर येवन भाग घेया. तशेंच म्हज्या मग न्हू प्रत्येक तरान आमी भाग घेवन ताचे लागीं येते आसा विशेष रितीन बऱ्या अपुरबायेचे कुमसा जावया, आमकां समीचें समर्पण दिवया. तशेंच रिट्रीटाचें लिस्ट जावन आसा. एप्रिलाचे 28, 29, 30 इनर हिलिंग रिट्रीट जावन आसा. मेचे 26, 27, 28 प्रत्येक तरान कपल्स रिट्रीट जावन आसा. जुनाचे 23, 24, 25 सिनियर सिटीजनशीप म्हणल्यार विडो आनी विडोची रिट्रीट जावन आसा. दया करून हांगा नंबर आसा त्या नंबराक तुमी कॉन्टेक्ट करा. होली लायन टूर 21 मे थावन 31 मे मुशेर हांगा नंबर आसा 8828470640. ह्या नंबराक तुमी कॉन्टेक्ट करीत परतच्या टेस्टमनी आयकूया, तसो आमी अर्घ दिवया, वाकाणया आनी दिनवासया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. देवान आमचे थंय केल्ल्या सर उपकारांक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. हांव म्हज्या 4 वर्साच्या भुरग्याची टेस्टमनी दिवंक आशयतां. म्हज्या 4 वर्साच्या भुरग्याक 10 दिसां पयलीं ताप आनी ताळो दूख स्टार्ट जाल्लो. हांव डॉक्टरा कडेन वखदाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान ताका 7 दिसांची एंटीबायोटीक वखद बरोवन दिलें. ताचें एंटीबायोटीक वखद स्टार्ट केल्लेंच ताचो ताप आनी ताळो दूख रावून आयलो. तशेंच ताचें 7 दिसांचें एंटीबायोटीक वखद कंप्लीट जावन 2 दिसांनी परतून म्हज्या भुरग्याक ताप आनी खोंकली स्टार्ट जाली. हें पळोवन म्हाका मस्त भेन दिसूंक स्टार्ट जालें. हांव डॉक्टरा कडेन वखदाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान सांगलें ताचो कंप्लीट ब्लड रिपोर्ट टेस्ट करचें म्हणून. तशें ताचो ब्लड रिपोर्ट काडटना हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली आनी देवा लागीं मस्त मागून आसली म्हज्या भुरग्याचो रिपोर्ट नॉर्मल हाडय म्हणून. तशेंच म्हज्या भुरग्याचो कंप्लीट ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी डॉक्टरान सांगलें 3 दिसांनी ताचो ताप रावा नंतर ताका परतून हॉस्पिटलाक हाडचें म्हणून. हांव घरा येवन ब्रदर प्रकाशाच्या दनपारांच्या आनी सकाळींच्या मागण्यांत भाग घेवन म्हज्या भुरग्या खातीर मस्त मागून आसली आनी म्हज्या भुरग्याच्या माथ्यार हात धरून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. तशेंच म्हज्या भुरग्याक
इतली कोंकली आसली की 2 रातीन हांव ताका बिलकुल न्हिदोंक जायनातलें. तशें देवा लागीं हांवें मागलें म्हज्या भुरग्याची कोंकली आनी ताप कंप्लीट गूण केल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हूण. तशें काल तावन म्हज्या भुरग्याचो ताप कंप्लीट गूण जाला आनी कालच्या रातीं ताका एक कोंकली नासतना बऱ्या तरान ते राती न्हिदलां. देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. येदो व्हडलो उपकार देवान आमच्या जिणेंत केल्ल्याक आनी साबार उपकार आमच्या जिणेंत देवान केल्ल्याक देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव देवान केल्ल्या सर उपकाराची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्ल्याक देवा लागीं बोगसणें मागतां. पयलें म्हज्या पुतान मास्टर्स डिग्री कंप्लीट केल्ल्या खातीर, दुसरें ताका बरें काम मेळ्ळें, तिसरें म्हज्या धुवेनी घर घेतलें, म्हज्या किडनेंत आसुल्लो फातर गेलो, म्हजी नी पेन आतां मस्त उणी जाल्या. आय प्रेज यू जिजस, आय थँक यू जिजस, आय लव यू जिजस, अडोर यू जिजस. हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडांत वावर करतल्या हर एकल्यांक थँक्यू सांगतां आनी देव तांचेर दराळ आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागतां. हांव डयाना वेगस पुत्तूरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां आनी हांव साक्स दिवंक घाणाय केल्ल्या पासून जेजू लागीं बोगसणें मागतां. म्हाका कठीण ताप, कोंकली आनी शेळ आसली आनी हांव डॉक्टराक कन्सल्ट जालें आनी डॉक्टरान सांगलें की म्हज्या बॉडींत हिमोग्लोबीन पावर उणें आसा म्हणून. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशानी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें. हांव सदांच रिपीट करन आसलें आनी दनपाराच्या 3 वरांच्या मागण्यान हांव भाग घेतलें. म्हजी कोंकली, ताप, शेळ कंप्लीट गूण जाल्या आनी हांव भलायकेन बी बरी आसा. आनी दुसरें जावन आसा, म्हज्या सांबाळांत हांवें इन्क्रिमेंट जावच्या पासून ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन दवरलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें. म्हज्या सांबाळांत म्हाका इन्क्रिमेंट जालां. देवान म्हजें मागणें आयकलां. देवाक म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव नॅन्सी बॉम्बे तावन साक्स दिवंक आशेतां. पयलीं जावन काळजांत तावन सोम्या रस उपकार बावडटां आनी अर्गां दितां. देवान म्हाका आनी म्हज्या फॅमिली साबार उपकार केल्यात ह्या वर्सा. सांगाताचो सोम्या जेजू जशें बोगसणें मागतां. साक्स दिवंक चड वेळ काण गेल्याक. पयलीं साक्स जानेवारींत म्हज्या मांवाक कोवीड जाल्लें. तो 91 इयर्स आसो आनी तो एका हप्त्यान बरो जालो. दुसरें, हांव मागतली मँगलोर इगर्जे लागीं एक फ्लॅट काणूंक. तें देवान म्हाका फाव केलें. तिसरें, म्हज्या पुताक ऑस्ट्रेलियन परमनंट रेसिडेन्सा खातीर आमी मागतल्यो. तें देवान फाव केलें. चवथें, आमकां अमेरिका काजारा वचूंक आशिल्लें. इल्ले पयशांची अडखळ आसली पूण तें देवान आमकां फाव केलें आनी हांव बऱ्या तरान 3 म्हयने रावून आयली. 5वें, म्हज्या भावजीक प्रोस्टेट ऑपरेशन आशिल्लें. तें ऑपरेशन सक्सेस जालें. 6वें, म्हाका कंपनींत हांव 50% बोनस मेळूंक नातुल्लो. एचआरान हाडिल्ली नवी पॉलिसींत 2022 पेरोलान हातल्यांक तांकां मेळना म्हणून आनी म्हजें रिटायरमेंट जाल्लें. पूण तें देवान म्हाका फाव केलें. म्हज्या पुताक ऑस्ट्रेलियांत ड्रायव्हिंग टेस्ट आशिल्ली लायसन्सा खातीर आनी तो फर्स्ट एटेम्प्टान पास जालो आनी ताका तें मेळ्ळें. हे साबार उपकार देवान आमकां फाव केल्यात. देवाचो हांव मस्त उपकार बावडटां आनी अर्गां दितां. प्रेज यू लॉर्ड, ग्लोरिफाय यू लॉर्ड. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचो उपकार बावडटां आनी तांच्या खातीर मागतां बऱ्या भलायकी खातीर. लव यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड.